गौतम भाऊ, तुम्ही एक काँग्रेसीचे PCC डेलिगेट म्हणून आसा. काल हांगा सावर्डे मतदारसंघान फातोर्डेचो आमदार येयल्लो. तेजे वांगडा तुमचो ब्लॉक काँग्रेसीचो ब्लॉक प्रेजिडेंट आसलेलो. कित्याक लागून तुमचे उच्च पदाधिकारी तुमचे कांय ग्रीव्हन्सेस आयकनात? कितें म्हणणें आहा तेजेर? काल जो फातोर्डेचो आमदार येयल्लो सावर्डे मतदारसंघात तेजो दौरो आसलो आनी तो एक पक्षाचो प्रेजिडेंट आसा. फातोर्डेचो आमदार आसा तो विजय सरदेसाय आनी तो आपल्या पक्षाचें काम हांगा वाडोवपाक येयल्लो तेन्ना लोकांची ग्रिवेन्सीस आयकोवपाक येयल्लो. तशेंच ट्रक एसोसिएशन आसा तेजे अध्यक्षान तेजे कडेन आपल्याली घराणी मांडपा लागून एक सगळी ट्रक एसोसिएशनाक एक कॉल आवट दिल्लो आनी ते ताका मेळपाक गेल्ले. आनी तितूंत भितर आमचो जो ब्लॉक अध्यक्ष आसा संकेत भंडारी तो ट्रक ओनर आसा. तो ट्रक ओनर ह्या नात्यान ताका मेळपाक गेल्लो तेन्ना खंय तरी एक मिसअंडरस्टँडींग जालें की काँग्रेसीचो जो अध्यक्ष आसा तो विजय सरदेसाया कडेन आपली खंय तरी सावर्डे मतदारसंघाची घराणी मांडपाक गेला. हें खंय तरी चुकीचें आसा. कित्याक हांवें पर्सनली संकेत भंडारीक फोन केलो आनी पर्सनली ताका वचून मेळ्ळो की संकेत बाबा हें कशें जालें, कितें जालें, एक तुजो अध्यक्ष ह्या नात्यान हांव तुका विचारता की काल एक न्यूज व्हायरल जालो तो. तेन्ना संकेतान म्हाका क्लियर केलें की आपूण ट्रक एसोसिएशनाचे जे मेंबर आहले तेंचे बरोबर आपूण वचून ट्रकाचे जे इशू आसात सावर्डे मतदारसंघात ते ताका सांगपाक गेल्ली म्हणून आमी तो येयल्ली त्या कारणान म्हणून संकेतान म्हाका तितून क्लियर केलो. आनी तशी मिसअंडरस्टँडींग तशें आनी कांय ना पक्षा बद्दल, की आमची पक्षाचे जे लिडर आसा तेजे कडेन आमगे बरो एप्रोच आसा आनी ते आमचे वारंवार ते आमकां येवन मेळटा आनी आमी पक्षाचें आमकां काम चालू आसा. प्रत्येक मतदारसंघात सध्या येणाऱ्या निवडणुकी संबंधित कार्य चालू आसा. तुमच्या सावर्डे मतदारसंघात कशें आसा, म्हणजे कसो स्टेटस आसा काँग्रेसीचो? पळय, सावर्डे मतदारसंघात आमचे हांगा कार्य वाडोवपाची प्रयत्न चालू आसा. आमचो संकेत भंडारी जो अध्यक्ष आसा तेजे अंडर आमी सगळे कार्यकर्ते आनी हांव एक PCC डेलिगेट ते सगळे आमी लक्ष दिवन सगळे आमची जे पळय बूथ आसात जे 50 आफ्टर SIR 50 बूथ जाले ते 50 बुथाचेर वचून काम आमची करपाची तयारी चालू आसा. आनी आमी प्रत्येक बुथाचेर मेंबर बी काडले कडेन आसा आनी जे BLA आसात BLA 1 आनी BLA 2 तेय बी काडून आमी सगळे टोटल आमी सगळे प्रोसिजर करून पार्टी कडेन ते सगळे फायल आमी रेडी करून दिल्ली कडेन आसा. सावर्डे मतदारसंघाचे आमची कार्य चालू आसा. प्रत्येक कामाक कितें प्रॉब्लेम जालें जे खंय वाड्यार जावं आनी खंय कितें जालें जाल्यार आमी ते इशू घेत आसतात आनी एक पार्टी म्हणून आमी काम करतात. तशेंच आतां फाटलें MP इलेक्शन जाल्लें तेन्ना आमी लोकां मदीं वचोन BJP सावर्ड्या मतदारसंघाक खंय फेल पडल्या ते आमी सगळे लोकां मदें इशू घेवन खंय तरी लोकांनी तें आमगे आयकोन खंय तरी आमचे कॅप्टन विराटो सराक 6,500 वोटींग दिल्ली कडेन आसा. हें आमची कार्य आसा आनी तें कार्य आतां आमचें आनी वाडोवपाची तयारी सावर्डे मतदारसंघात चालू आसा.